सो हाय गायज, कशें आहाय तुमी सगळीं? पळय येयला हांव दुसरे व्हिडिओन. आनी आयचो व्हिडिओ जातलो मातसो व्हडलो, कित्याक तुमी चोवूंक शकताय आमचो मान स्टार मॅन येयलो आहा आनी म्हाजो झाडा आहा हिंगा. सो या चो स्टार मॅना हे फावटी कशें कितें आहा तें, कितलें व्हडलें तेणें प्लॅनिंग केलें तें आनी पळोवया. सो चोवया स्टार मॅना कडेन कितें विचारूं सोद झाडा. एंडेन बाब इतले वर्स तुवें स्टाराक गेली आनी खरेंच वालोर गोंयच पळय लोक आख्खे इंडियेच लोक पळय ती स्टार पळोवंक येता तें पळोवन एकदम आमकां उमेद दिसता. पूण तुजी उमेद कशी आहा ती लोकांक खबर आसना. बाबा खरें एंटणीक बाबा इतले लोक आपणाक पळोवंक येता, ते प्रमाणे तुका कशी उमेद अशी दिसता लोकांक पळोवन? सारकें सांगपा म्हणल्यार तुका तूं तर म्हाजे फुड्यान येता आनी इतले लोक पळोवन हांव एकदम हॅपी जाता. कित्याक म्हाजें एकल्याचें करप आसता, मिसीस मातशी हेल्प करता. आतां हांवें कितें चिंतलेलें, म्हाका जातलें काय म्हण चिंतलेलें, कित्याक म्हाजी एज जायत वयता. त्या प्रमाणे हांवें जुनिया म्हाजो 13th बर्थडे ते दीस हांवें सांता तोनी कडेन मागलें, म्हाका भलायकी दी आनी घोटाय दी आनी तुज्या आदारान हांव फुडें वयता म्हणून. हय अशें तुवें आतां म्हणलां, जायत जाण तुका येवन मात थोडी आयडिया दिता. हे फावटी म्हाज्या धाडान तुका अशी आयडिया दिले म्हूण म्हाका अशी पोखता. सो हे फावट धाडान तुका कित्यान कसो हेल्प केला, कितें आयडिया तुका धाडान दिला हे फावटी? सारकी पावरफूल दिल्या. धाडा हांवें 2-3 सांगले तेन्ना धाडान म्हाज्याक सारकें पास केलें. हें म्हणला तूं करीत जाल्यार सारको जिखलो. हांवें म्हणलें तुज्या आदाराक हवय म्हणलो, आपणा आदार आसतलो. जेन्ना हांव करता तेन्ना दिसता. आतां म्हाका सांगोंक येता, कित्याक हे व्हिडिओ सांगोता खरें जावचें ना. लोकांकूय मातसो मोग दवरूं जावो, कित्याक हो कितें तरी सांगो सोदता म्हणून. सो या काय आमकां ह्या व्हिडिओन सांगो नाका, तेका सांगो जाय म्हणल्यार तुमकां म्हूण हांवें सांगलो ते सांगनाका. कित्याक तेकाय आनी जायते प्रिपेरेशन करूं जाय, तेजे तकलेन जायते आयडिया आसतल्यो. सो तुमी म्हणटा आत तर तेणें सांगो, तूं चाकून तेजें मायंड चेंज जातलें आनी दुसरें कितेंय करूं वयतलो तो. मागीर तुमी घडी म्हणटले स्टार मॅनान तुमकां एक सांगलेलें, आतां तेणें दुसरें केलें. आनी या हे फावटी ते फावटी तुवें स्टारा प्रायज दिलो, हे फावटी आसतलो तो? हय, हो हे फावटी आसतलो. गेले फावटी जायत जाणांनी एक चेडवाची सांगता तुका, चेडूं सकाळी सांजचे पावटी 6 येताले आनी रातची करप लेगून बावडे बेसताले. आनी म्हाका अशें चुरचुऱ्या दिसताले, कित्याक म्हाजे फुडें येताले एंडेन अंकल, स्टार अंकल. हांव थिंग आहाले मरे, हें चुकलें आपणाचें. बायको म्हणटालो वयर आनी हांवें ती पयलें, आरे म्हणटाले वयर चोवंकू नाय. अशें करून ते 4 दीस लेगून येयले. म्हाका अशें दिसलें, हांवें मागीर तेका रावंड फिगर दिवं ना, इन बिटवीन दिलो. इन बिटवीन म्हूण तूं घाल. आपूण म्हणल्यार सारकेंच हें जालेलें, इतलें आपणाक नाहालेंच, चड गेलेलें सारकें. म्हूण ते फावटी घाल्लेलें ते हे फावट तेज्यान चड हाय 100% चड आहाय. चड सारकें चड आहाय. चड आहाय म्हणजे हांवें आनी कितें केलां, म्हाका कोण कोण फादर आमचे अशें आहाय ते, म्हाजे फ्रेंड आहाय तेका हांवें एक एक स्पेशल केलां. तें तुका हांव दाखयतलो. ओके. म्हणजे म्हाजे फ्रेंडाक हांव एक एक दितलो. कित्याक हांवें पाद्री दिले, ओल्ड गोवा दिले आनी एक हांव कॉन्वेंटाक दिताच, 2-4 कॉन्वेंटाक सांकवाडी. सो म्हाका स्टार मॅन म्हणून बोत दिसना. सो हांव ल्हानपणीनसान तेका म्हणटा एंटनी अंकल असो रिस्पेक्टान कसो म्हाका स्टार मॅन म्हणोकूच जायना. सो गायज हांव तेका अंकल म्हणून तो रेस्पेद कसो म्हाजो धाकटेपणीन. सो तो आक्षीचो आमचो. सो तेका पयलीं स्टार मॅन कसो म्हणून हांव अंकल म्हूण तेका. सो तेका तुका अंकल म्हणल्यार काय ना. सो आनी धाड कितें सांगो विचारता आनी कितें जाय? सांगचें म्हणल्यार स्टार मॅन पळय इतलो फामाद आहा, तेका हांवें अशें विचारना, पूण म्हाजें मतींतलें आहा तें तुमकां सांगता. जो स्टार मॅन पळय इतलो आख्खे इंडियेक आनी संवसाराक पळय फामाद आहा, कित्याक हें फामाद आहा म्हणून सगळे जावं पॉलिटिशियन, CM आनी ते सगळे येताय. पूण म्हाका दिसता तेका पळय वालोर आहा तो खंयच्या मिनिस्टरा लागून वालोर आसपाना. कित्याक इतले लोक तेका बरो रेस्पेदार कोत्ता. खूंय एक पणजे गेलो, खंयच्याय एक शॉपार गेलो, हाय स्टार मॅन म्हणटाय तेका. हें तेका सारकें नांव सारकें पडलेलें आहा स्टार मॅन म्हणून. बरें दिसता. आमच्या आक्षीच गांवचो तो. आक्षीकारां एक वर कशें दिसता म्हाका. तशेंच आक्षीकाराकूच न्हू, आमच्या सांत आंद्रे वर, आमच्या गोंया वर, आमच्या इंडियेक वर.
इतलें तेणें आमकां फामाद केलेलें आहाय खरेंच देवान तेका तेजेर आनी तेज्या गोरगांचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो आनीक अशींच तेणी लोकांक स्टार करून खुशाल करून दवरची पूण हें तेणी कितले वर्सां लागून कोत्तलो न्हू आतां म्हाका तर देवान हें केलो जाल्यार हांव दांड जेवन भोंवलो तेन्ना लेगून हात धरी हांव हजार मायज लायतां जरी तर देवान म्हाका दांड हाती दिलो तेच्या पयलीं येलो जाल्यार काबार म्हणटाले कोणें इश्टार अंकल गेलो केन्ना प्रिन्स जागोब म्हणटा तुजी तर नोखी तर थिंग नाय सदां म्हणटा म्हाका प्रिन्स जागोब इश्टार अंकल मेलो तुका- डायरेक्ट हांसाजून तुका सांगता अशें दिसता कशें आपूण इतलो फामाद आहा देवान एक 10 वर्सां आपणाक धाकटो करचो अशें दिसता तुका पोतीत तें खंय तें दोणी बाबतींत सगल्यांक दिसता दिसता हय आपणा मातसो भुरगो जावचो हय. दिसता पूण आम देवाची कितें देवा- पळय चीट आहा न्हू हय. चिटीर देवान बरयलें तें आमकां चीट येयली म्हणटा आमी ती आजून पडटा सारकी सारकी आनी दुसरें म्हणटा हांव युके लोकां सगल्या तुमकां सांगपा काणटा कित्याक म्हाजी इश्टारांनी लास्ट इयर तुम गोंय साहेबाचो हूम आहा म्हूण सगलीं म्हाजी इश्टारान येयली केन्नाय लंडनकार म्हाका केन्नाय म्हणटाले इश्टार मॅन तूं होरें घालता थिंगा आमी केन्ना दोळ्यान चूंक नाय आनी हे पावटी युके लोक उम्या येयले तेन्ना सगळे म्हाजे फुड्यान येवन गेलो काळजासान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव हांव काळजासान आनी त्या बाबाकूय कित्याक आयज म्हाका तुमचे मुखार तो दाखयतलो आनी म्हाजे आनी एक इंटरव्यू हांवें तेका हांवें फोर्स केलो घे म्हण म्हाजी कित्याक म्हाजी इश्टार कंप्लीट जातली आनी ते दिसा हांव तुमकां म्हाजो लास्ट कित्याक तो युके वयतलो तो कांय म्हाज्या इश्टारान आसचो ना तेजो देड आसतलो जेन्ना हांव तेका तुमकां सगळ्यांक ही मॅसेज दिता आनी तुमकां हांव सगळ्यांक जें पळय हांव म्हाज्या सांतान आनी कितें करतलो तुमकां सगळ्यांक हांव सावधान भलायकी काळजासान मागतलो कित्याक जेल पाड्यान सांगून साकड मागलेले आमचे युके लोकां भायर आहा त्या लोकांक तूं सांबाळ म्हणून सांफ्रांसा कडेन आनी आयज पर्यंत पासून सांफ्रांसान तुमकां सांबाळले तूच लास्ट म्हणटे टेरन जायत जाणां कडेन इंटरव्यू घेता पूण हांव दोनूच टेरना कडचे क्वेश्चन विचारता इंटरव्यू कसो घेता बाबा सांग हें काडपाक हें उलोवपाक खूंय शिकलो न्हू हांव नोका धाडा पोलसान हांव एक ओगी चेड आहालो असो कोणा कडेन उलोवंक वचनाहलो चड ते हांव नोक मोदें म्हाजो इन्स्पिरेशन कसो म्हाजो दाडा आहा कित्याक तो अशें इलेक्शना बसलो तो उलोयलो इतलें आनी हांव धाकटेपणसान तेजे मागीर असो भोंवतालो आनी म्हाका दिसता हांव ते सदां व्हिडियो पळयतालो तो धाड म्हाजो हिरो कसो सो हांव नोको तो ते म्हाजे भितर आसले आसता धाडा ते आतां वयर सरले आसता कशें म्हाजें सो म्हाका लोकांकूय म्हाजें उलोवप चड लायक जाता आनी थोडीं म्हणटा की हांव धाडा भाशेन उलयता आनी म्हाका तें चड व्हडलें वर अशें धाडा भाशेन कसो उलय थोडा ओ आयकलो तुमी पूत कोणाचो बाबा आनी एक सांग तुवें आतां सांगलां आपूण धाकटो आसतना ओगीच उलयनाहलो चेडवां कडेन उलयनाहा रे तूं सांगचें म्हणल्यार ना चेडवां कडेन उलयनाहलो तितून व्हडलो व्हडलो जालो आतां म्हणटा म्हाजी बायल म्हणटा आतां चेडवां कडेन चड उलयता चेड्यां कडेन चड उलयता म्हणून ओके थँक्यू सो या आनी एक अंकला कडेन एक हें विचारूंक सोदता हें मातशें हें कशें म्हूण म्हाका कळोंक जाय तो कसो वयर चलतो अंकल हें कितले वर्स कसो जालें तुका हें स्टार घालता जालें म्हाका सारकी 20 वर्सां स्टार्टींग तूं आतां म्हणटा म्हण बाबा सांगता तुका स्टार्टींग म्हाजें कितें जालें हांव जेएमसी कामां आहालो कामां आहा तेन्ना हांव स्टार्ट जालो आतां हांव रिटायर जालो कामां आहा तेन्ना स्टार्ट जालो तेन्ना हांवें एक 25-30 लायली म्हण कितें हांवें म्हाज्या हातीन करूंक ना ही रेडीमेड हाडली मडगांवसान हाडली कितें केली आनी म्हणलें बाबा रातकोड पावस येयलो आनी ती सगळी तुडोन सकयल पडली म्हाका सामको शॉक जालो हाडून लायलें आनी तें पडलें मागीर चिंतलें हें तुजें फर्स्ट टायम हें केलेलें तें फर्स्ट फर्स्ट टायम मागीर हांवें चिंतलें येते पावट म्हणल्यार हांव स्टार बसोन करतलो 20 तरी म्हाका जातली टायम अशें म्हणून हांवें मागीर दुसरी वर्सा हांवें कितें केलें 25 सुमार लायली म्हणून बेश्टे अशें कितें कर गुंड आयलें आनी कितें केलें आनी तेका मातशें डेकोरेशन कितें केलें आतां तितून एक म्हाजो जाणटो येयलो आरे तेंच्यांनी म्हणूंक लागलें तुका कडेन बोनस लावपा जायना कितें रे तुका इतलें जालें इतलें करूंक जालें म्हाका मातशें जालें
पन्नास केले आनी मातशें बरें दिसता म्हणून हांवें पन्नासांची रावना 100 गेली 100 गेली असो असो चोडलो तो. चोडलो चोडोन माझी लोकां सामको दाड मोग सांगच्या ना. प्रमाणे बार म्हण लास्ट इयर पळय म्हाका लोक जालो न्हू चोड. हांवें केन्ना मानूंक ना 10,000 लोक क्रिसमस दिसा येयलो हांवें केन्ना चिंतूंक ना म्हाका इतले लोक चलो लेगून मेवना आनी आतां ते म्हाजे फुडले हांव तुमकां म्हाजे सांगतलो खूब हय सांगतलो कितें कर. बढिया म्हाजे नंतर म्हाजे मोतीचूर जाले तेज्या चड लोक म्हाजे म्हणटा सो तूं म्हणटा लंडन कारू म्हूण म्हाका दिसना अंकल तूं पळयताय म्हणून म्हाका दिसता सगळे गोंयकार सगळे US आहाय तेवूय तुका हे पळयताय आसतले. सो आनी एक कितें विचारूंक सोदता तूं म्हणटा तुवें पयले फावटी स्टार लायलेली म्हूण हांवें हे व्हिडिओ स्टार्ट केले. म्हाका लोक पयलो म्हणटालो कितें तूं कोत्ता तूं कितें कोत्ता तें तुका बरें दिसता तुका अशें क्रिटिसायज कितें जालो तूं पयलो अशें लोकांनी बा कितें म्हणलो तुका म्हूण लोक फाटल्यान उलयता कसो असो म्हाजे व्हिडिओ हांव कोत्ता म्हणून म्हाजे लोक फाटल्यान उलयता आसतलो तुवें आतां पयली ती स्टार इतली इतली केली तुज्या फाटल्यान कोण दिसता तुका उलयता ओ स्टार मॅन कितें कोत्ता काय म्हणून. अशें म्हाका केन्ना हें जायना पूण लोकांक लेगून म्हाका केन्ना कोणें कितें म्हणोंक ना पूण आतां आसताय जेलस आसताय आतां तूं म्हाजो इंटरव्यू घेता हय बारीक मनशां हो बाबा इंटरव्यू आनी कितें घेता हय, कितें. म्हणपाचें आसता हें लोकांचें आसताच पूण लोकांक कितें मातशें उलोवन टायमपास जावं जावं न्हू आतां तोणें पयलीं सांग बसलोलो आमी तेका आले तोण उलयतालो अशें कितें मदें येता येताच. पूण म्हाका तोखले केन्ना कितें येवना पूण फकत म्हणटाले हो कित्या लागोन कोत्ता काय म्हणटी हें म्हाका विचारता तूं कित्या लागोन कोत्ता काय सो तुमचें हांव पळोवन तुजें अशें धाडाचें इन्स्पिरेशन म्हाका मेवता कित्याक गिव अप करपा नको कशें तुमच्या हाडल्यान जायतो लोक उलयत आसतलो म्हणल्यार म्हाकाय दिसता म्हाज्या हाडल्यान जायतो लोक उलयत आसतलो कितें व्हिडिओ करता म्हणल्यार तो थोडो लोक आहा तूं जाणा ते कितले तुका मोग दिताय तुजे फुडें येताय म्हणून तुका दिसोन कशें आसतलें तें सोडपाक कर दिसता आसतलें पूण ते सदां एक थोडो लोक आसता हाडल्यान कशें उलयताय म्हणल्यार आनी लोक आसता तुका वयर काडपाक सो म्हाज्या अदमासान तांकां लोकांक सोडपाचें आनी ह्या लोकां आमी वयर सरपा म्हणून. म्हाजें तशें हांव तुकाय सांगता हांव केन्ना मेळ लागून जाल्यार तूं हें तूं कोत्ता हें तूं कोणूय म्हणटलो आनी कितें जेवन बसले रे इंट्रस्ट म्हणजे तूं कुशीन काडपाक अशें म्हाका हांवें जायते इंटरव्यू दिले म्हाका कडेन सगळे येताय ते आनी म्हाजी तुवें तें आडसर जायना आतां तूं मुखार सरत राव आनी तुका आनेक सांगता म्हाजी स्टारान तुका लोकांकूय सांगता जो तो व्हिडिओ दाखयतो तुमकां तो सारको चोयाय आनी बरी स्टार्ट करूया आनी ताका मेसेज घालाय म्हाजें कितें चुकता वो कितें म्हाका करूंक जाय जाल्यार ताका हांव पयलो व्हिडिओ दितलो कुमकुम करून तो आतां वयतलो थोड्या दिसा हिंगा गोंया तो सांगता तेन्ना म्हाजी मातशी चोया आयडियार आनी म्हाजी ताका मेसेज कराय तेजें आनी कितें करपाक आहा जाल्यार कित्याक तुमच्या आयडियार तशी थोडी आयडियार म्हाका कोणें आयडिया दिता हांव करता म्हाका बरें दिसता. सो आयजूय पासून तूं 4 उठ्ठा हय तें सांगो विसरलो आनी न्हिदो कितल्या वयता न्हिदो सामको 8:30 ते 8 म्हाका आनी सोदपाच ना म्हणल्यार अशें उठ्ठा तेन्ना तूं हो स्टारांक लागोन 4 उठ्ठा वो पयलो तसो उठ्ठा तूं पयलो हांव चिंतलें 4 उठना म्हाजें हें जावन तेजें जावन सगलें पूण आतां म्हाका 4 जाता न्हिदूंक पडना सारको टायम बेल कांय नाका पूण तुजी मिसीजूय उठ्ठा तुजी बांदलो ना तूं एकलो एकलो ओके ते उठोन म्हाजी च्या दिता म्हाका त्या इंटरव्यूर सांगलो म्हाजें सगलें आनी धाडा कितें विचारूं जाय आनी म्हाका कितें सांगो जाय आयज टेरना बराबर हांव जायती व्लॉग्सांनी उलयलां तेजे बरोबर भोंवोन तेणी टेरना व्लॉग काडला आनी हांव उलयलोलो जेन्ना तेजे कॉमेंट येताय हांवें थँक्यू तुमकां कोणें म्हणून जायत लोकांनी म्हाका बरें बरें कॉमेंट दिलेले आसले तुमी त्या पासत हांव तुमचो काळजांतल्यान उपकारी आनी असोच तुमचो मोग दियात आमकां आनी आमचो मोग तुमकां सदांच आसतलो जे बरी कॉमेंट मारल्याय आनी जे कोण व्ह्यूअर्स आहाय सबस्क्रायबर आहाय तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तुमचेर शुभ आशिर्वाद घालचो म्हणून मागता थँक्यू. स्टार मॅन पळोवया तुमकां कितें म्हणो सोदता जाल्यार हांव सांगता ते प्रमाणे ते बाबाच व्हिडिओ काडले पावटी तुमी ताका शेअर कराय येवचें आनी तेजें हें आमचें कितें डेकोरेशन केलां तें विजीट करचें म्हणून
हांव मागता तुमकोडे तो बरें कर म्हणटा एंटनी अंकल तूं येयला म्हूण आमगे तुजो वेळ आमकां दिलो म्हणून आनी तशें धाडाकूय तेणें 2-4 क्वेश्चन केली म्हाकोड इतले अशें हांव त्या लेवलार पावना कितले बरें अशें क्वेश्चन करपा सो ते धाडा थँक्यू धाडा तूं बसलो म्हणून टायम दिलो म्हणून आनी या गायज सो दुसरी व्हिडिओ मेळुया आमच्या स्टार मॅनाबान आनी हेज्यान बरो व्हिडिओ तुमकां दाखयतलो तो सगळो सांगतलो तुमकां कितें कितें जावपा आहा तें चल सो बरी कोन सदां मोग आसूं मोग आसूं